Welcome back to Incoa News. Kaulisim witnessed fresh controversy after videos alleging large-scale mangrove destruction along River Sal went viral on social media. Following the footage, the Forest Department conducted an inspection after being alerted by Kaulisim Sarpanch Dixon Bats. Authorities are investigating allegations of illegal mangrove clearing and land filling in the eco-sensitive area. हितू मॅनग्रोव्स काट करप म्हळ्यार रडो येता. नल्ला आसा सायडीन ड्रेन आसा ते सगळे जाळोली कातोली झाडां घालून पुरोय दवरल्या. अशें तरेन डिस्ट्रॅक्शन जालें जाल्यार आमचो गांवान उरतलो. फॉरेस्टा पयलीं मरे कंप्लेन केली आमगे नेटीन आनी ते रोखडे येयले इमिडिएट. सो लास्ट वीक एक प्रेस केल्लें सरपंचान दिल्लें तांकां कांय मेळना मू. सो हांव नाका मे बी ते गोडे डिफरंट लोकेशनाचेर वचपाक शकताय. बट आतां हांवें तांकां करेक्ट लोकेशनाचेर हाडले बोट घेवन आनी आतां ते चोयलां हांगा मॅसीव डिस्ट्रॅक्शन जालां. ते सर्वे नंबर आहा तो 87, 88 आनी 92 सर्वे नंबर वीच इज इन कावलसीम सालसेट गोवा. सो आतां तेम ऑफिशलान चोयले ते भाशेन जायते मँग्रुव्स आहा ते फाटल्यान चोयल्या मॅसीव कटींग जालां. ते म्हणटा इट इज मोर दॅन 300 तेज्या मायज आसपाक शकताय. बट ते सायडीन आमकां वचोंक मेळना कळना. हिंग उदो बी आतां हायटायड आहा सद्या आतां हायटायड आहा आनी उदो बी बोवन आमकां क्रॉस जावपाक मेळना वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट. सो ते आनी फायंड आवट करतले आनी इन्स्पेक्शन जाय जाल्यार घेतले. सो हे भाशेन डिस्ट्रॅक्शन जावप म्हळ्यार सगळो नेचर काबार करप आनी सांगपा म्हळ्यार हिंग 4 होडी आहल्यो ज्यो आमगे रिवर साला कनेक्ट जातल्यो हे सायडीन दाखय. तेमी मँग्रुव्स मारल्या आनी तितून घायले हाका डंपींग कोला हे सायडीन घायला डंपींग कोरून. आतां हें उदो आहा तें स्टॅग्नंट जालो आहा. स्टॅग्नंट जालो कितें जालां आतां थिंग बांद फुटला प्रेशर पण हो फुटला बांद कोणाक तो खबर ना. सो हे आख्खें डिस्ट्रॅक्शन सारकें मॅसीव. हे आनी उलोवपान कांय ना. लोकांनी चिंतू जाय आम कोणा हिंगा गांवां वोट कोन्न इल्ले कोन्न हाडटाय ते कोण ते हितू मरे बेदी आहाय. गोरचो बेदी भायलो चोर जाला असो हें खबरो हिंग जालें. नाल्यार हें डिस्ट्रॅक्शन हितू जायना जालें आनी सांगपा म्हळ्यार न्हू हिंग लोकांकूय कळना. एक्स घेवन कातुरल्या ही झाड चोयल्या न्हू मशिनान कातूल न्हय. मशिनान कातूल आवाज येतालो एक्स घेवन कातुरल्या साक कोटा. सो तुमकां केन्ना कळ्ळें आतां मँग्रुव्स कट केल्या म्हणून? म्हाका एक जाले एक 5 दीस बी जाले. फिशिंगा भुरगे वयताले ते म्हणपा लागले हिंग कुल्ल्यां आयिल्ले ते म्हाका डिस्ट्रॅक्शन चोयलें आनी म्हाका म्हणपा लागले फोन करून हे भाशेन जाला. हांवें तुमी पयलीं कित्याक सांगलें ना. ते म्हणपा लागले हांव पयलीं येवनाय रे हिंग फिशिंगाकू. हिंग चोय हे एरिया मरे कोणय ना सांगपा म्हळ्यार चलोन तूं पावना. आतां त्या भुरग्याक कोण फिशिंगा येताय क्रॅब कॅचिंग येताय तेम चोयल मू म्हाका इन्फॉर्म कोला. सो जेन्ना तुमकां कळ्ळें तुमी पंचायतीन बी गेल्ले सरपंचाक मेळोन बी कितें? सरपंचा इन्फॉर्म कोल्लें कळना बाबली हांव रिटर्न कांय दिवना मातशें हिंग चोय मू. मागीर तेज्या पयलीं हांव येयलो आनी हिंग विडियो काडलो. तुवें चोयल्लो आसतलो एक विडियो व्हायरल जाल्लो फेसबुकाचेर. सो आतां पंचायतीकूय इन्फॉर्म कोलो हांवें. तो सरपंचाक सांगिल्लें. सरपंच म्हणटा तेम गोडे क्लिनींग कोला आसतो म्हणटा डावटफुली क्लिनींग कोला आसतलें. मागीर सरपंचाक रिक्वेस्ट कोलें आरे प्रेसाक घेवन यो वचोन चोयन या. बट तो म्हणपा लागलो आपूण प्रेसाक सांगिलां मातशें बिजी आहाय मू. सो हांव नाका तो गोडे आनीक प्रेस डिफरंट घेतो जाल्यार. सो घेता जाल्यार आमकांय मातशें सांग. हांव सरपंचाक रिक्वेस्ट करता नाल्यार तूं रॉंग लोकेशनार वचोंक पडत. हिंग कावलेशीं वचपाचें तो गोडे बेतूल वचत. सो बेतूल गेल्यार प्रॉब्लम जातलें सांठो तो मागीर. सो हांव कितें रिक्वेस्ट करता हिंग बी येत जाल्यार आमकांय सांग. हांव तुका एक्झॅक्ट लोकेशन दाखयता खंय तें. थँक्यू. म्हजें नांव नचिविदार फेर्नांडीस. हे दिसांनी तुवें पळयलां आसतलें वर्तमानपत्रांचेर फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर कावेरी साक फामाद जायत वयता. सारकें चड फामाद. आनीक शॉकींग न्यूज म्हणजे बरी गोश्टींक न्हू. बेस्ट इशू आहा गूड इशू आहा फॉर बॅड रिजन्स. तूं वयताय थंय लँड फिलींग मँग्रुव्स डिस्ट्रॅक्शन मर्डर्स ड्रग्स असल्या खबरांनी आमचो गांव फामाद जायत गेला. कांय दीस फाटीं हांवें एक विडियो व्हायरल जातालो पळयलो. तो बाब शेटरान काडलो ताका कोणें सांगलें अशें चलता म्हूण ते विडियो काडलो आनी तो विडियो काडून म्हणजे सारकें फिरलें. हांव म्हणलें आमच्या गांवांत इतलें चलता आनी हें काय उणें जाल्लें काय हें आनी चोवपाक. आनी आतां आमी फॉरेस्टाक घेवन इन्स्पेक्शन गेले. चोयल्यार थिंग चोवपाक जायना. हांगा थोडे जीव दिश्टी पडले. मोर चोयले आमी क्रॅब चोयल्यो. तांत्या बसून आसलीं पडली न्ही कोणाचो पांय बी फुटले आसतली ती. आनी हे नल्ला आसात सायडीन ड्रेन आसात ते सगळे जाळोली कातोली झाडां घालून पुरोय दवरल्यात. आनी तुमी आतां पळयलां तुवें प्रेसांनी पळयलां कितें वास्ट डिस्ट्रॅक्शन जालां तें. अशें तरेन डिस्ट्रॅक्शन जालें जाल्यार आमचो गांवान उरतलो. हो गांव आमचो इस्टाक रिवर सालान आनी वेस्टाक एरेबियन सान नेटिलो आमचो गांव ब्युटिफूल गांव आमचो. हें निसंडन कोणाक फायदो जाता काय? शेटरान सांगले ते प्रमाणे घरचो बी आनी भायलो चोरी तो आसा आनी देखूनच हें अशें घडटा.
ओके पॉल लोबो फॉर कावलसी फाटीं हो इश्यू पेपराचेर येयल्लो ग्रामसभा येयल्लो आनी गांवां आवाज जाल्लो रिगार्डींग द NDZ जेन्ना TCP मिनिस्टरान केल्लो तेदो तेणें एक बेल मारलें that something is happening in Kavalasi in these survey numbers 87, 88 and 92 आनी आम कळ्ळें हिंग कितें पूण फिशी आहा म्हूण आमी इमिजिएटली ग्रामसभा दिलें हिंगेन इन्स्पेक्शन करूं जाय म्हणून आमगे सरपंचान करूं ना आनी ह्या ओनरान ही लेटर केली फॉर दी पंचायत नॉट टू टेक इन्स्पेक्शन बिकॉज द गव्हर्मेंट इज हँडलिंग दीस इश्यू आतां आम कोण येयलें शुद्ध जालें जेन्ना शेल्टन हिंग येयलो रावंडाक तेदो हिंग मॅनग्रुव्स कातोताय म्हूण इट इज शॉकिंग इट इज अ हिस्ट्री इन कावलसी इतू मॅनग्रुव्स काट करप म्हळ्यार रोडो येता this area तूं चोयत जाल्यार म्हाका सांगता ऑलमोस्ट 300+ मॅनग्रुव्स द ट्रंक इज सो बीग द वीथ ऑफ द ट्रंक आज आमगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वचप जालें दे वर स्टंट टू सी दीस हे मनीस कोण रे अरे दिसता हांव लांग्स मॅनग्रुव्स म्हणलें तुम कित करूं सोदताय आनी सरपंचान ही पयर इन्स्पेक्शन गेल्लें विथ द हे आमगेले फॉरेस्ट बोट घेवन गेल्ले ही अशें म्हणून हांवें आयकलां हांव नको ते बोट घेवन हुंय क्रुजिंगाक गेले ते तांकां मेळो ना हो जागो इट इज व्हेरी शॉकिंग तेगे गांवां जाग मेळो ना म्हळ्यार आनी आज आमी फॉरेस्टा आनको कंप्लेन करून आनको मिडियान आज आमी खूद चोयलां मिडियान उचयलां आनी फॉरेस्टान उचयलां हांव कितें म्हणून सोदितां तुम इतू ग्रीडी जाले टू मेक सच अ बीग आनी हेवी डिस्ट्रक्शन हांव हिस्ट्री आहा ह्या जाग्याची म्हाका आमगे आदल्यान सांगिलां हिंग ही हो देवस्पणा जागो आज मेरेन कोणें आतला ना आनी म्हाका दिसता आत कोण पळय आतला येयला ही वील पे द प्रायस फॉर दॅट सो पॉल आतां ऑफिशियल्सान कितें तुमकां एश्युरन्स दिला कितें फुडें कितें एक्शन घेतलें तेंच्यांनी ऑफिशियलान एटलिस्ट मोर दॅन 250 तेमी तेंगे इसबान तेमी आयडेंटिफाय केले तो म्हणटा आमकां सगळें आयडेंटिफाय करूंक जायना बट तेंगे एक्सपिरियन्स सांगत म्हणटा इट इज मोर दॅन 250 मॅनग्रुव्स काट केले एंड दॅट इज ऑल्सो बिगर ट्रंक आनी ते ही एक्शन घेतले FIR वील बी रजिस्टर्ड ऑन द ओनर आनी तेंगे आतां फाल्यां रिपोर्ट तयार करतरी आमकां फोन मारल्यार टू सायन फॉर द रिपोर्ट सो आतां हांगाच्यान जे भायर न्हू एक नल्ला बी कितें हें जाता लिंक जाता न्ही सो तेही तेंच्यांनी पुरयला कितें नाला सी दीस हांव कितें म्हणटा इट इज अ क्रिमिनल एक्ट 3 नाला आहाय वीच इज कनेक्टींग द रिवर उदक घेवपाक उदक सोडपाक आनी हो ओगोर आनी हो 2 ओगोर आहा हिंगा एंड दे हॅव मेड अ अटेम्प्ट टू फील द ओगोर ओगोर हिंगसोन आहलो तेम केला तोडबोर पुरयला हांव नोको देर इज वॉट सेक्शन द गव्हर्मेंट हॅज टू इम्पोज ऑन दीस ओनर इट इज व्हेरी बॅड क्रिमिनल एक्शन घेवपा जाय हेजेर आनी म्हाका दिसता हिंगा व्हड गीद आहाय आमगेलेच गोंयचे व्हड गीद आहाय हेजे दोळ गिदांगे दोळ आहा आनी ते गिदांक घेवन भोंवता हिंग गांवचो एक पाक घेवन भोंवता तेंकां गोऱ्यालो पाक घेवन भोंवता हे होपयच्याक तो बिगस्ट ब्रोकर जालो दिसत म्हाका हांव नोको तेणें चिंतपा जाय आपणा फामिली आहा आपणा गांव आहा हो गांवां रावपा ना लास्टाक हो गांव इंकून वयतलो आनी MLA आनी बसोवंक सोदता हे आनी गांव इंकील जाल्यार म्हाका दिसता हो गोंय इंकतलो MLA जालो जाल्यार सो लोकांक हांव फोन कोता 10 पुसा चिंताय आनी को बटन दामच्या आदींक आनी कांय सांगना तुमकां तुका कितें दिसता आतां हे जे इतलो 250 मायज मँग्रोव हेंच्यांनी कातरून फूल आतां प्लेन केल्या प्लेस भितरलो सो तुका कितें दिसता हांगा कितें एक प्रोजेक्ट येवपाक शकता बी कशें कितें सी सरकारा जाय जाल्यार न्हू NDZ आहा तो डेव्हलपमेंट झोन करूं जाता तेम कळ्ळें बिकॉज दे हॅव ऑल द पावर्स तांकां जाय तेदूच लॉ आनी तांकां नाक तेदूच नो लॉ असो सरकारी लॉ आहा सो अंडर दीस सरकार अंडर दीस गव्हर्मेंट एनीथींग कॅन हॅपन बिकॉज वी डोंट ट्रस्ट दीस गव्हर्मेंट आनी म्हाका दिसता ते रूल देखून चेंज कोतले बिकॉज तेच आय डोंट नो वेदर दे आर बायींग इट सेल्फ आनी तेंगे जर तर आतां आहा हिंग कितें पूण येतले आनी कितें पूण येवपा जाय म्हूण हे पयलीं क्लियर कोन्न